आमकां गाडी व्हरपाक मेळना, सगळी घाण आनी मागीर ती घरान पावता घाण सगळी आनी वास सगळो येता आमकां आनी येता वयताना गाडी स्लीप जाता हिंगा आनी सगळे पे जुवारी किडे जाले हिंगा सगळे आनी ह्या वटेन येवपाकूय जायना आनी वचपाकूय जायना, सारकें निचोड जाले. येवपाक वचपाक इतू वाट येवपाक वचपाक आमची वाट न्हू, वाट सगळ्यांची लोक वाड्यान रावची हाला पासून पावता म्हणल्यार आमकां ह्या वटेन येयना, आमी लॉंग सायडीन दुसरे सायडीन वयता मागीर. हे कितें कारण हा बाई इतले आता 12 वर्सां जर हे टॉयलेटीचे उदक कंटिन्यू येता कोणूच हें करना न्हू, कोत्तात टांकी तेंची खाली कोत्तात आनी मागीर दोन म्हयने मातशें जो आसता पत्ते आहा तशें स्टार्ट जाता. आमच्यान जायना सुकपाक, आतां वास सगळ्याक पावला आमकां, हाला पासून वास पावला. आतां आमचें मंदीर आहा थंय किचन भितर वयता उदीक. कपेल आसा, कपेला आमचें कडेन कपेला कडेन पावला. कडेन पासून पावला. कितले आमी भोगता हें आतां कितलीं वर्सां जालीं शी कोण सारकें करिना, कितें करपाचें, किडे जाल्यार उदकाक आमकां भायर भितर सरो वाट ना बरें, वाट न्हय आहा पळय ब्लॉक जालें थिंगसान पळय आनी हांगा वरसून कांय ना हें घर पळय आख्खेंच ब्लॉक जाला पळय, आमकां भायर सरपा वाट आहा भायर भितर सरपाक आनी वाट आतां गरमेच्या दीस दार उक्तें करून सरांक जायना, भितर आमी दारां बंद करून रावता. हें कितें नाका जालेलें तेणें आतां येवन पळोवंक नाका, करूंक नाका, आमी कितें करतलीं आं आमचे कडेन कितें आसा. आमी अजून काही कोणी ॲक्शन घेवंक ना. हेल्थाक केल्ली आहा, चीफ ऑफिसर म्हापसा म्युनिसिपालिटी, डेप्युटी कलेक्टर आनी हेल्थ मिनिस्टर. अजून काही ॲक्शन ना तेंचे. काय ॲक्शन ना कितें फॉलोअप बी घेतलेली आतां ह्यान फुडें? फॉलोअप आमकां काय खबर ना तितून. ओके, सीपीक बीन मेळ्ळा ना आमी काय वता वयतली मेळपाक बी? करपाचें आहा अजून आनी कंप्लेन. ओके, तुमकां कितलो त्रास जाता हेजेर आतां? हे सगळे तकली बी फोडटाय पळय वासान आमकां नाका जाता. म्हणजे आमचे दार बंद करून रावतात सद्या आमी. ही सिवरेज सारकी तुमच्या दारांतल्यान पास जाता? पास जाता आनी तेच सगळे लागून भितर येता घरांनी. भितर येता